Praise the Lord. Hallelujah. Jesus Christ te moga chabao bini no. Az povitru saba mori ek is bihadle fest dabazo acharan karta. March 25 budvar pahile vasa pa Isaia pravadecha pustakandle. Avasvar 7 volu data un souda. Avasvar 8 volu da. सर्वेस्परान पुरतून आहा जकडे उलोन मुळे तुझ्या सर्वेस्परा लगी एक कुणा माग ती पाताळांतल्या गुंडायेंतली वा ऊस सर्गवयली जावं पूण आहाजान जाप दिली हांव म्हाक सोना हांव सर्वेस्पराची परिक्षा कर सोना तेदना इजाईयान म्हळें दाविदाच्या घराण्याचे नो चीत दिवन आयका तुम्ही मनशाक सतायिल्लें तें तुमकां पावलें ना म्हूण आतां म्हज्या देवाकी सतावंक सोदतात देखून सर्वेस परस तुमकां एक खुणा दितलो पळय एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमॅन्युएल म्हूण नांव दवरतली सांगाता मेळून येवजण करा पूण ती व्यर्थ जातली निर्णय घेया पूण तो सिद्ध जावचो ना कित्याक देव आमचे सवे आसा किर्तन 40 श्लोक अबळे तुजी कुशी करूंक हांव येता सर्वेस्परा अशें दुसरें वाचप एब्रेव घरा बरयल्या पत्रांतले आवस्वर दा ओळू 4 तावन दा कित्याक बैलांच्या आनी बोकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप काडची सकत ना ह्या पासो तसो आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जालीं पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली होम बलियो आनी दोश परिहाराची बलिदानां तुका मनवली नांत तो व्हड हांवें म्हळें पळय हांव आयलां पवित्र ग्रंथाच्या कोळार म्हज्या विशांत बरोवन हांसलेल्या बरी देवा तुजी कुशी करूंक हांव आयलां पयलें अशें म्हणटा पयलें तो अशें म्हणटा बलिदानां आनी अर्पणां ओम बलियो वा दोश परिहाराची बलिदानां तुका नाका जालीं वा तुका ती मानवली नात तरी ही सक्कड नियम शास्त्राच्या विधी प्रमाणे भेटोवचीत आसली उपरांत तो म्हणटा तुजी कुशी करूंक हांव आयलां तशें म्हळ्यार तो पयल्यांची आराधन स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता येस कुशेक लागून जेजू क्रिस्ताच्या कुडीच्या एकच फावटी केल्ल्या बलिदाना मारिफात आमी पवित्र जाल्यांव आयची शुभवार्ता लुकासो वांजेल पयलो आवासवर वळ 20 आनी 17 30 आनी 8 सोव्या म्हयन्यांत देवान गाब्रियल दुताक गालिलियाच्या नाजरेत नांवाच्या एक शहरांतले एक अहंकारी सरशीं पाठयलो एका दाविदाच्या घराण्याच्या झुजे नांवाच्या एक दादल्या लागीं करार जाल्लें ते अहंकारीचें नांव मोरी देवदूत भितर सरन तिच्या लागीं म्हणालो नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पोर तुजे सांगाता आसा हीं उतरां आयकून मोरी सगळेच शर्मेली आनी हो नामान कसोलो जावयेत म्हूण आपणायतल्या चिंतूंक पडली तो व्हड देवदूतान तिका म्हळें भिये नाका मोरये देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या पळय तूं गर्भेस्त जावन एक पुताक प्रसूत जातली ताका तुवें जेजू म्हूण नांव दिवंक जाय तो वर्तो जातलो आनी परमन्न तसो पूत म्हूण ताका आपयतले ताज्या पुर्वज बापाचें दाविदाच्या राज्यासान सर्वेस्पोर देव ताका दितलो आनी जाकोबाचे संततीचेर सदां काळ तो राजवड करतलो आनी ताच्या राजवडकेक अंत आसचो ना पूण मोरी देवदूत लागीं म्हणाली हें घडचें कशें हांव अजुनी अहंकार देवदूतान तिका जाप दिली पवित्रत्म तुजेर येतलो आनी परोमना ताची सकत तुजेर सावळी घालतली देखून तुजे तांव जल्मूच्या भुरग्याक भगेवंत देवसो पूत म्हणटले आनी पळय तुजी संबंदिणी एलिझाबेथ आपल्या म्हाताऱ्या प्रायर एक पुता गर्भेस्त जाल्या आनी वांजडी म्हूण लेखलेल्याक तिका हो सवो म्हयनो कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना तेदवा मोरयेन म्हळें पळय हांव सर्वेस्पराची साकर ना तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावूं तितल्यार देवदूत तुजे सरशिलो गेलो
जिजू क्रिस्त ते मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी आचरण करची परब ह्या करेजमान दोन परब आमी आचरण करता. एक मार्चाची 19 तारीक सांजुजे मोरये सोपोती आनी आज आमी आचरण करची मोरयेक इजबी हाडिल्ले फेस्त. आमी आमच्या मागण्यान सांगता सोमियाच्या बोडव्यान मोरयेक इजबी हाडली. पळया इजबी हाडचें ह्या इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा एनान्सिएशन. आनी आज तुमी इस्रायल गांवांत गेल्यार ते एनान्सिएशन चापल इजबी हाडिल्लें एक चापल पळयतात आनी जिवो तो हें खरें घडीत. पळया मोरयेक देवान विशेश एका कारणा खातीर विंसलें. कित्या खातीर विंसलें? जेजूकू ह्या संवसारांत दिवचे खातीर. आनी पयलें वाचप तुमी आयकल्लें जाल्यार इसाई ह्या प्रवाद्यांत देव आहाजा कडेन उलोवन सांगताले तूं एक कुणाय सार. आनी तो वळू आहाज म्हणटा हांव कुणा विसारचो ना, देवाची परिक्षा करचो ना. आनी देव सांगता ती कितली पाताळांतल्या गुंडाळ्याची ह्या उंच सर्ग वयली जावं. पूण देवान विसारलेले की एक ताका एक विशेशता आसा. कित्याक म्हळ्यार ओळवळच्या लोकांक हांव सांगता आसा म्हूण दाखोवंक भरोसो दिवचो देव म्हूण दाखोवंक, पूण आहाज तें समजून घेवंक शकना. आनी तो सांगता हांव मागचो ना, हांव सर्वेश्वराची परिक्षा करचो ना, कित्याक आहाजाक एक कळ्ळें ताणें बदला जायना गे कोणाय सारल्यार. पूण देव सांगता इजाय प्रवादे मुखांत्र शीत दिवन आयका, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त जातली आनी पुताक जल्म दितली, इमॅन्युएल म्हूण ताका नांव दवरतले. इमॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या सांगाता आसा. आनी दुसऱ्या वाचपांत इब्रेव घरा बरयल्ल्या पत्रांत तो कित्या ह्या संवसाराक आयलो, ताचें बलिदान कशें जालें, ताजो त्याग ताजो सॅक्रिफिसा विशीं आमी आयकलें. आनी हाका सकड कारण देवान विंसलेली मोरी माय. ती इजबी तसली असली इजबी न्ही, ती इजबी देवाच्या कुशेक कल्तीमान घालची, देवाक विदेय जावची, देवाक समर्पण जिवची, देवाच्या उतराचेर अखंड भरवसो दवरची. मोगाच्यो भाव भयणीनो, जेजूक ह्या संवसाराक हाडूंकू देवान विंसलेली विशेश आवय मोरी माय. तर आज आमी आयकलें कशें गब्रियल दूत तिका येवन सांगताना ती सांगता हें जावचें कशें. कित्याक म्हळ्यार हांव खंयच्याच दादल्याक नेणा. आनी तिका करार मात्र जाल्लें. आनी तो व्हड देवदूता मरिफात सांगता पवित्रत्म तुजेर सावळी घालतली. आनी सगळी इजबी ती विदेयपणान मोगान स्विकार करता. अंशन तो सगळो सर्ग एक पावटी तटस्थ जाल्लो खंय कितेंच मागणें वरें सावन नासतना या स्तुती नासतना. कित्याक कितें जावं आबो मोरी दिता गी म्हूण पळोवंक. आमी मुरो आमी म्हणोंक पुरो मोरये बरी खबर म्हणून, निजम पाप मोरये ती पाड खबर. कित्या पाड खबर गी म्हळ्यार तितल्या सुलाबेर वय म्हणोंक जाता. वय म्हळ्यार पहिल्या जुदेवाच्या हातांत पत्राचे मारकावंक जाता ते पुरो तिणें तयार जायचे. पळय आज देवाच्या कुशे कल्तीमान घालचे, लग्न जिवितांत वय म्हणचें, ह्या जाकी रिलिजियस जिवितांत वय म्हणचें, क्रिस्ती भावार्थान बौतिजमांत आमी वय म्हणचें तितलें सुलाभ न्ही. आज कितलीशीं जाणां बौतिज्म घेवन बौतिज्माच्या विरोध जियेतात. कितलीशीं जाणां कथोलिकां क्रिस्तांवां जावन मागणें करिनासतना तांच्या साभिप्रायांनी इगर्जी घेनासतना सक्रामेंतान जियेनासतना जियेतात. बेमिरान ना तांकां. पळय आज चिंता तुमी मोरी माय आमकां लिसांव शिकयता. कितें लिसांव? तें वय म्हणजय जाल्यार थंय जाय जंय प्रोफाउंड ओबिडियन्स, तें विधेयपण, टोटल सरेंडर, तें समर्पण, कंप्लीट ट्रस्ट इन द वर्ड ऑफ गॉड, देवाच्या उतराचेर अखंड भरवसो. हे तीन संगत्यो आसल्यार मात्र साद जाता. आनी देवाची कृपा तिणें होगडावन घेवंक ना, ती संवसारा भियोंक ना. सर्गीचें दर्शन ती पातयली. आज आमकांय थोडी आमी दोळ्यांनी पळयना, आमी सकड पातयेता आमचो क्रिस्ती भावार्थ क्रिस्ती जिवीत. तर मोरी माय आमकां आदार जावं दी, मोरी माय आमकां देख जावं दी. आनी इजबी हाडुली दाबाजी परब आमकां आमच्या क्रिस्ती भावार्थांत बुडोवन जावन जिवंक सकत दिवं दी. विशेश मापान आमी मागया कोरोना व्हायरसाच्या भियान आसच्या लोकां खातीर आनी कोरोना व्हायरसा दोरी व्हडवळच्या लोकां खातीर ही पिडा विस्तार नाशें देवाची कृपा पवित्रोत्म देवाचे येजूचे आमोलीक रगत आमकां संरक्षण दिवं दी. गांवान परगांवान पयस पयस शिकची आमची भुरगीं बाळां तांकां संरक्षण मेळोवं दी. मागणें आमी बळवंत करया, जेजू थंय आमी जियेव्या. तर एक गडी भर दोळे दापून आमी मागया. सर्वेस्वर बापा तुका अर्गां वगळा पोकाणी दिता.
गब्रियल बुडव्यान मोरयेक इज बियाडली हें फेस्त आचरण करताना. आज हें फेस्त दाबोचो आचरण करूंक भायल्यान जायना जाल्यार भितरल्यान आमकां साद आसा. आदी मगा कशें पयली पवित्र सभा सांगाता मेळोन मागतलो, आज आमी सांगाता मेळोन मागते आसा. आमकां तुज्या बोळान भर, सक्तेन भर, आशिर्वादान भर, तुज्या देण्यान भर, सैतानाच्या सक्तेचेर अंकर मारेकार पिडेंतलें जैत जावंक कृपा तूं दी. मोरये मये कानशारी मागले पुता तांचे घरा उणें पडला, भरती गर्दी हा संवसारान उणें पडला. मोरये मये आमच्या कुटुंबान उणें पडला. मोरये मये तूं कशी भावार्थान जियेली, कशी विधेयपणान समर्पणान जियेली, देवाच्या उतराचेर कंड भरोसो दवरलोय. आमी तशें जियोंक चड आनी चड उतर न्ही हाडूंक, तेर्स करूंक दैवी काकूळ दिसो तेर्स करूंक आमकां कृपा दी. आमची सर कुटुंबां भगेवन कुटुंबां सारकीं कर. इमॅन्युएल देव आमच्या सांगाता आसा. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्रत्व तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.